सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार आणि नमस्कार. घुमटाच्या नादार आणि दुलपदाच्या तालार गोंयचो मांडो रंगार येता आणि ह्याच मांड्याचे 58th ऑल गोवा स्टेट लेवल मांडो फेस्टिवल गोंयांत पणजे हांगा घडून येता आणि ताच्याच संबंधान चड जाणून घेवपाक आमचे बरोबर आसात गोवा सोशल आणि कल्चरल सेंटराचे जनरल सेक्रेटरी मिलाग्रेस फर्नांडीस सर. सर तुमकां येवकार आमच्या चॅनलाची. ते बरें करून गुड मॉर्निंग तुमच्या चॅनलाकूय तुमकांय. हय सर. सर मांड्याचो इतिहास कितें आमच्या गोंयच्या मांड्याचो आणि ताचें खाशेलपण कितें हा मांड्याचें? प्रत्येक आमच्या चडशे कॅथलीक कम्युनिटी हय. आदल्या तेळार कसलीय फंक्शनां जावं आसलीं, लग्नां हय. वो कांय पार्टयो तेन्ना ब्राह्मण्स म्हणटा आसलेले, ओके. कॅथलीक ब्राह्मण्स म्हण आसताले, तांगेर हे मांडे जाताले घरांनी. हा. तेंच्या घरां ते आनी तेंची हॉलां बरीं सोडलीं आसतालीं. हय. ते हॉलान तेंचे हितून आनी ते नाचप बा तशें आसतालें तेंचें. आनी तांचे न्हेसप पासून सारकें वेगळें आसतलें. पळयलें आसतालें तेका तोडप म्हणटा ते म्हणटाले. जसो वेलवेटाचें कितें शिवलेलें आसता तांचें आनी तेंचेर आनी चडशे तांच्याच मदें जातालें तें. मागीर जाय ते तेंपान चड जवळ 65 ते माचयेर आयले तेन्ना कॉम्पिटिशन म्हणून सुरू जालें. आतां ती कॉम्पिटिशन जालें तेन्ना जायते ग्रूप येवंक लागले. तेन्ना म्हणून बिगिनींग म्हणून येयलो इनिशियली ते क्लब नॅशनलान म्हणून एक आहा आमच्या सिनियर नॅशनल म्हणून आहा, सिनियर नॅशनलान म्हणून जाल्ले खंय ते तेन्ना हांव मातसो धाकटो आसतलो तेन्ना बरें. तेन्ना तितून पयले जाल्ले पासून आनी पयले 6 ग्रूप 7 ग्रूप अशे येताले. मागीर ते वाडटा आतां ते पयलीं 6 वर्सां हो मांडो क्लब नॅशनल आनी कोंकणी भाशा मंडळ म्हणून 2 चोड पालवांनी तांणी केले पयलीं 6 वर्सां. आतां 7वो मांडो म्हणजे सुरू जाल्लो तेन्ना गोवा कल्चरल आनी सोशल तांच्या ताब्यान पडलो तो आमची एक संस्था घडोवन हाडलेली. आमची हो संस्था घडलेलो 16 जानेवारीचे 1969 आनी कांय जाण त्या तेंपार असले सोशल वर्क करताले कामाचे आनी त्या बाबतींत 1974 हो मांडो तेणी जानेवारीच्या म्हयन्यान हो आपल्या तांच्या हातीन पळोवन तांणी तो ऑर्गनायज केलो. आतां ते मेरेनसान आयज पासून हीच संस्था आमचे ते मांडे ऑर्गनायज करीत आहा. फाटीं 2016 आमची 50 वर्सां मांड्याची म्हणून जाल्ली. तेन्ना आमी 3 दीस तो मांडो म्हणून केलो. एक दीस मारगांव केले आनी 2 दीस पणजे कला अकादेमी. जवळ 50th मांडो एक्चुअली आमचो 53 मांडे जावपी आमकां पंगड म्हणजे केन्ना केन्ना एक पंगड 3 मांडे 3 भाशेन सादर करता किंवा चिल्ड्रन टिनेजर्स आनी ओरिजिनल कॅटेगरी ट्रेडिशनल कॅटेगरी आनी सिनियर डान्स असो. सो अशें म्हणून 53 मांडे त्या वर्सा जाले. ओके. आणि सर आता इन्स्ट्रुमेंट्स असतात ते मांड्याची वाद्य असतात ती डिफरंट असतात, तेका खाशेली वाद्या लागतात. त्या वाद्याविषयी आमकां तूं कितें सांगू शकता? पळय मांड्याक म्हणटा ते आदल्या तेंपासून आजून पासून वायलीन म्हणून एक इन्स्ट्रुमेंट आसता. दॅट इज ऑलमोस्ट आनी मागीर एक गिटार म्हूण आसता. गिटार म्हणजे हेजे बॉक्स गिटार नॉट इलेक्ट्रिकल. त्या तेंपार इलेक्ट्रिकल नाचले आनी आजून पासून आमी आमच्या कॉम्पिटिशन इलेक्ट्रिकल गिटार करूंक दिना. प्ले दॅट पूण त्या मायकाचेर वाजय बॉक्स गिटार एकॉस्टीक गिटार हे 2 हे आमचे. आनी एक घुमट म्हणटा ते मेन हे मांड्यावर. घुमट म्हणजे इट्स तुमचे तितूनय आहा ते हिंदुवांचे हितून ते घुमट म्हणटा. पूण ते घुमट तेन्ना आतां चडशे ते झाराच्या इस्किनीचे करताले. आतां ते झार म्हणटा ते मारूंक मेळना. मारल्यार ऑफकोर्स इज प्रोहिबिटेड टू किल दॅट ऑल्सो. सो आतां ते सिंथेथीक इस्कीन कितें घालता पूण तो दॅट इज द मेन इन्स्ट्रुमेंट घुमट वायलीन आनी गिटार. ओके सर. आनी मांडो बरोवपाची एक वेगळी स्टायल आसता. ते स्टायली विशीं आमकां तूं कितें सांगपाक शकता? म्हणल्यार पयलीं मांडो येता आनी मागीर लास्टाक दुलपदान ते एंड जाता. ट्रेडिशनल नाडो म्हणजे हे मांडे म्हणटा ते घडलेले आसतात चडशे मोगाचेर. इफ यू सी प्रॅक्टीस ऑल लाव
खंयचे सायडीच्यान ते आख्खे आदल्या तेंपार मोग जातालो त्या हेचेर तो इश्वाचेर चडशे जाताले हय आनी ताका ती मांडो म्हटल्या मागीर मांडो म्हणजे 6-8 बीट स्लो बिटाचेर सुरू जाता तो आनी मागीर टेम्पो मिडियम बिटार या मागीर Okay. फास्ट नोट 6-8चेर वयता 6 म्हणजे गुंठाचे हय. ताचेर ती ढुलपटां म्हणटात हम्म. आनी ढुलपटां म्हणटा ती डे टू डे जिविताक तुज्या लागू जाता ती ओके कितेंय ढुलपट म्हूण तुजेर पासून हय. घडूंक जाता आनी म्हणूंक जाता हय. त्या तेंपार तेणी घडलेलें आहा आनी आमचे प्रत्येक त्या तेंपार जायते एंटरटेनमेंट नासले हम्म. आनी ते आमकां एकामेकाचेर कानार पडून आमी सगळे ते पाटयांक हय. भरून घुमट आमी मांडो आनी ती ढुलपटां म्हूण गावयत येयला आनी हे संस्कृतीक आनी आमचे हिंदू भावूय आमच्या वांगडा आसताले हय. ते तेंपार नो डावट हय. तेय जाणा ती घुमटां आमी ढुलपट जावं म्हणटात ती हय. इट्स नॉट हे कशें कोंकणी जागृताय कशी कांय सामकें मागीर ओरिजिनल म्हूण आतां येताले ते ओरिजिनल म्हणटा ते ओन कंपोजिशन आसता कॉम्पिटिशनाच्या वेळारूच जाता ते ओके ओन कंपोजिशन आनी ही मातशी तांकां मेळटा न्हू आपल्याचो सादर करपाक सो दे परफॉर्म दॅट आपल्याचें ओरिजिनल कितें घडना तें आनी ओरिजिनलान ढुलपट म्हूण जाता ती कांय गव्हर्मेंटाचेर मातशी टिकाय मातशी मारलेली आसता सार्कास्टीक नॉट बिलो द बेल्ट पूण सादी अशें पूण गव्हर्मेंटाक लागू जातले कांय इश्यू आसता हय सर आनी सो आतां 58th हे मांडो फेस्टिवल घडून येता ही 58 वर्सान कितें ह्या फेस्टिवलान बदल घडला सो आनी म्हणल्यार कोणाक इन्स्पायर केला ह्या फेस्टिवलान आनी कशे तरेन तुमकां आतां सगळे जाण जोडटात आमचें कितें आसा न्हू आम पळोवंक गेल्यार आमकां जाय हे मांड्यार तर जिवे उरतले आमची पिळगे जाल्यार ते भुरग्यांच्या फुड्यान वयचे पडटा हय आतां तो आमकां ह्या वर्सा भरपूर हे मेळिल्लें आसा एंट्रीज जायते आसलेले आहा पूण आमकां पळय चिल्ड्रन्स कॅटेगरी ओनू 7 येयला तातूंतली कांय इस्कुलां आसता आतां इस्कूल लेवलाक तर हे मांडे भुरग्यांक शिकोवप आनी केव्हा धाकटी भुरगीं 12 इयर्स बिलो 12 इयर्स ती मांडे शिकता आतां ती व्हडली जातली एटलिस्ट ती भुरगीं पार्टिसिपेट जायत ना जायत दॅट इज इम्पिडियंट बट हो मांड्याचो प्रेम मांड्याची कांय तांकां म्हायती त्या मांड्या भुरगीं तांकां मेळटा सो हे भुरग्यांक सावन मागीर आमचे टिनेजर्स म्हूण आसा टिनेजर्स ऑल टीन्स स्टार्ट अप टू 19 ताकाय आमचे हे पाटी 6 पंगड म्हूण आयिल्ले आहा वेळार चिल्ड्रनाक आमकां 7 पंगड आयिल्ले आसा मागीर ट्रेडिशनल म्हणून जाता ट्रेडिशन म्हणजे पोरणे माडे 2 वर्सां फाटीं तुवें तो ओरिजिनल म्हणून गायलेलो म्हणून तुज्यान तो ट्रेडिशनल म्हणून गाळूंक जाता ओके आनी ओरिजिनल म्हणून आतां ह्या स्पर्धे खातीरूच घडोवन येतात ते चडशे ते ओरिजिनल कॅटेगरी येता पूण हे फाटी आमकां चड उमेदीचे खबर आनी एक म्हटल्यार एक सिनियर सिटीजन ग्रूप 70-75 असल्याच पंगड येतलो ते ऑफकोर्स वी ऑल्सो विश देम तर जेनरेशन इतले गॅप आसा आनी इतले व्हडे जाणटे जाता तरी पूण ते आपले प्रयत्न करता हे मांडे सादर करपाक म्हणल्यार ह्या फेस्टिवलाक कसलीच एज लिमिट ना ओनली कॅटेगरीज ओनली चिल्ड्रन अप टू 12 13 to 19 इट्स टिनेजर्स देन कितली व्हडली तेज्या व्हडली जाणटे ट्रेडिशनल ओरिजिनल सो आनी आतां ह्या मांड्याच्या फेस्टिवलान म्हणल्यार तुमी मांडो तो तिगून उरचो म्हणून हो फेस्टिवल येयलो जल्माक येयलो म्हणटा म्हणल्यार फुडाराक तो फुडल्या पिळगे मेरेन पावचो म्हणून सो तेजी ऑथेंटिसिटी सांडची न्हय म्हणून तुमी ह्या कॉम्पिटिशनाक कितें रुल्स एंड रेग्युलेशन्स काडल्या वा ते लिरिक्सांची ती ऑथेंटिसिटी सांडची न्हय वा इन्स्ट्रुमेंटल ऑर टेक्निकल म्हणल्यार रिटन फॉर्मेटान एनीथिंग रिटन फॉर्मेटान कांय रुली घातलेली आसता थिंगा दे कॅनॉट a team should consist only 15 members including the musician only for dance categories maximize असतात ओके आणि गिटार बा म्हणतात ते रुलीचेर घातलेल्या एक कपल जावंक जाय म्हणपाक दोगांय चेडवां जाता मेन सिंगर जावंक जाता एक चेडो आनी एक चेडू जावंक जाता पूण दोग चेडे वांगडा फुडें मेन सिंगर शूड नॉट बी
ओके. ओके. हे आमच्या रुलीचेर बरें आनी एक इलेक्ट्रीक गिटार वापरूंक जायना. ओके. बॉक्स एकॉस्टीक गिटार पूण ताका मायक आमी आयल्यान दिता. सो हितून ऑथेंटिसिटी उरता म्हणटा. हे आदल्याचेर करून आयलेले म्हणटा आमी दवरपाक जायते हय. प्रयत्न करता आमचे. सो आतां 58th फेस्टिवल करून येता तुमकां कितें चॅलेंजीस आसलेले सो की स्टार्टींग कशें तुमी लोकांक हाडटाले काय आपुणूच लोक तुमकां अशें पार्टिसिपेशन दाखोवंक लागले लायक वॉलंटियरली वॉट वर दी चॅलेंजीस See, आतां पळोवंक गेल्यार आतां एंटरटेनमेंट म्हणटा तें चड जाल्लें आसा. हय. खंयच्याय हितून पळय तूं एंटरटेनमेंट म्हण चड जाल्या आनी आतां केव्हा लोकूय उणो जाला गोंयांत. गोंयचे हे माडे हय. पळोवपी असले ते बाबडे भायर गेल्या पोटा खातीर कांय तर जाण उणें जालें. सो नॅचरली फेस्टिवलाक लोक जाय तो जातालो तसो मातसो मातसो उणो जाता. पूण आमकां हे माडे उरतले म्हण एकूच सीत जाता हे भुरग्यां वरवीं जेन्ना ते पार्टिसिपेट जाता हय. आनी खरेंच दिसता आमकां हे माडे ऑफकोर्स चालू उरतले ओके. आनी कोणें पूण ते फुडें व्हरपाक जाय. आतां आमी कितलोच तेंप चलयता थिंगा आतां म्हाका जाली 20 वर्सां प्रमाण वर्कींग कमिटी. बट वी गेट ऑर्गनायज करपाक इट्स व्हेरी डिफिकल्ट इन फॅक्ट. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट कांय आमचे कडेन ग्रूप आसा आदले फॉर द लास्ट 4-5 years पार्टिसिपेट जाता. ते 3 वर्सां समज 2-3 वर्सां ते मांडो एवॉर्ड म्हण जिखले मागीर दुसरे ग्रूप तयार जाता. पूण आमी तांकां घेता त्या वारा आयज पासून कमी कशें पडूना ग्रूप आमकां सारकें तूट जावंक पडूना पूण आसता. आनी आमचे आदले कोणाक जायते जाणांक मांडे सांबाळचे म्हणून अशें दिसता ते बाबडे ग्रूप आपल्याचे खरें सांगपाचें म्हटल्यार तांकां ती तालमी वाजता म्हटल्यार तें बरेंच म्हारग पडटा. हय. सद्दां एवरीडे तूं साद्दो एक बेश्टी च्या पासून दितलो आपल्याच्या घरान हाडून तांकां सगल्यांक एकठांय करतलो म्हटल्यार ते लिडराचेर बरेंच प्रेशर येता. पूण ते म्हाका दिसता ते एकूच एक कोंकणी भाशे खातीर आनी हे आमचे पुर्विल्ले दायज जिवे उरोंक जाय म्हूण ते करता. म्हाका लागून करता अशें म्हाज्यान म्हणूंकूच जायना. आमी येतले आमी वयतले पूण हे उरोंक जाय. फक्त ते लिडर सगळे खंयचेय नवे नवे लिडर आसा ते फकत हे दायज उरचें म्हूण करता आनी कोंकणी भाशे खातीर. हय. सो तुमकां आतां हे फेस्टिवल जाले ते फेस्टिवला पुरतीच तुमी मर्यादेन उरतात काय सो तुमी ते वर्कशॉप्स करून हाडटात मांड्याचे काय तेच्या भायर आनी खंयच्यो एक्टिविटीज जातात? आमी पयलीं 15 वर्सां फाटीं वर्कशॉपां करताले घुमटाची कसो मांडो घडचो असो म्हणून. आतां जाता की ते घुमटा शिकलो मागीर ते प्रॅक्टिकल नवे ते एक फाटी केले शिकले तुकडे तेन्ना गेले आनी वय वाडयता. आतां हे घुमटा घेवन आतां परत ते सुरू जाल्या कांय काजरांक पळय ते रोस म्हूण जाता आतां ते थिंगा कॉमर्स जाले थिंगाय म्हण ते मांडे म्हण आसतात. आनी ते स्पेशल थोडे आतां ग्रुपूच आसा ते घुमट घालून गिटार घालून कांय मांडे आनी तसली कांतरां म्हणटा ते मांडे रोस लायता ते दिसता. म्हणटा ही फॅशन आतां परती कमिंग बॅक टू स्क्वेअर वन म्हणटा तशी जाली. सो पयलीं ते काजराच्या वेळार म्हणप जातालें काय आतांच ती ट्रेंड सुरू जाला म्हणटात तुमी? आदी मांडे कित्याक म्हणप जाताले आनी आतां कित्याक म्हणप जाता? चडशे ते पयलीं ते आस्तीक म्हणजे आमचे आयटोली ऑलरेडी ब्राह्मीण टायप आसले तेंगे जाताले ते मांड्याचे घरा कडेन तेंची कसलीय फंक्शनां आसूं मागीर सडन मागीर ती ग्रॅज्युअली आतां एवरीबडी कॅप्चर दीस इज लॉंग बॅक. ती आतां हिस्ट्री कशी ना ते घुमके ते परफॉर्मन्स केल्ले ते पूण एनी हाव वी हॅव टेकन लॉंग बॅक. आतां आमीच पळयना तूं आमी 74 आमी हातीन घेतला ताज्यान हे 65 कॉम्पिटिशन जाल्ले. आतां कॉम्पिटिशनाकूय जाले वयलेच तेच भाशेचे जातीचे तेच हितूंतले क्षेत्रांतले लोक येताले एवरीबडी काम लायक. पूण तेन्ना तितलो लोक जाल्यार पुरो आसलो न्हू धाकटे तेन्ना क्लबान जाताले ओ सिनियर नॅशनल थिएटरान जाल्ले खंय. आतां जनरेशनान कितें तुमी बदल पळयला यंगर जनरेशन दॅट ह्या फेस्टिवलाक लागून ते मांड्या कडेन अट्रॅक्ट जाल्यात?
काय अशें तुका कितें तरी पळोवंक मेळटा की दे हॅव नॉट म्हळ्यार पार्टिसिपेटींग ऑर कमिंग टुवर्ड्स इट. पण हे मांडे जी उरतले बॅकबोन म्हणटा ते हं. लिडर्स. येस. आता इस्कूल लेवलार टिचरी आपलो इंटरेस्ट घेतात, त्यो भुरग्यांक शिकयता हय. कित्याक आपल्या फाटल्यान कितें पूण हे भुरग्यांनी आपणावचें म्हणून. आतां ते मांडे थिंगा इस्कूल लेवला हितून इस्कूल लेवलाचेर ग्रुप कितलेच आहा 1 जवळ जवळ 6 5 इस्कूल लेवलाचे हे सगळे इस्कुलांतले. आनी कांय फादरी भाव आमचे ऑफकोर्स दे टेक लॉट ऑफ इंटरेस्ट इन दीस मांडो. Okay. ते तांचे गांवांत ते कांय जाणांक एकठांय करता, तांचे ग्रूप करता हय. केन्ना केन्ना आनी आमकां हेल्प करता हो मांडो फुडें जिवो दवरचे खातीर. युथ पार्टिसिपेशन. युथात पासून म्हटल्यार ते टिनेजर्स म्हणटा ते ऑल दे आर युथ. सो वी हॅव 6 ग्रूप इन दॅट कॅटेगरी. 6 ग्रूप म्हटल्यार जायते ग्रूप जाले. ते मांडे एक वेळ 10 मिनटां सुमार लागता करपाक. ओके. आतां इतले म्हणून आतां म्हाजे पयले दिसा 14 मांडे जातले. आतां 14 मांडे जातले म्हणटकच जवळ जवळ वडे जोरान गेली. आनी दुसरे दिसांनी आहा 12वे 11वेर 14 12वेर 12 आसा. ओके. म्हळ्यार 2 दिसान हे फेस्टिवल आहा ते होय. पणजे घडून येता. सेम ग्रूप आसचे ना दुसरे हय, दिसा. दुसरे. दुसरे दिसान सगळे नवीन ग्रूप, पयले दिसा नवीन एक तरेचे ग्रूप. पूण डिफरंट डिफरंट या येस. सो तुमी आमकां वेळ दिलो आनी आमकां मांड्याचे विशीं आनी कॉम्पिटिशना विशीं अदीक म्हायती दिली म्हणून तुमकां देव बरें करूं. देव बरें करूं. तर आयज आमी तुमच्या मुखार गोंयांत जो ऑल गोवा स्टेट लेवल मांडो फेस्टिवल घडून येता 11 आनी 12 तारखेक पणजे हांगा, ताचे विशींची म्हायती आनी आमच्या गोंयच्या मांड्या विशींची म्हायती आमी तुमच्या मुखार दवरली. अशेच नवे विशय आनी नवे विचार आमी तुमच्या मेरेन घेवन येत रावतली. तो मेरेन पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.